आयज पावर मिनिस्टर सुदिन ढवळीकारान म्हटलेलें आसा, present minister is not to be blamed, though earlier minister Deepak Pawaskar is to be blamed for that Kala Ghoda mission. Sudin Dhavalikar मनांतल्यान म्हणलां काय ताका म्हणूंक लायलां हें हो प्रश्न आहा. सादी केस आहा. टेंडर दिला, काम दिलां विदावट टेंडर, 50 कोटीचे. कोणाचे बापायचे पयशे ते काय गोंयचे लोकांचे पयशे? आनी ताजेर आमी ओगी रावचे ना. Matter is in the High Court, so understand one thing, Sudin Dhavalikar मनांतल्यान उलयतात काय तो ताका उलोवंक लायलो हाजेर प्रश्न आहा. दुसरें की म्हाका दिसता सुदीन ढवळीकाराक सीपीडब्ल्यूडी मॅन्युअल कितें तो खबर आहा. तीन इंजिनियर लिवेर गेले, वर्क ऑर्डर सायन मारची पडटा. वर्क डिविजन फायव बिल्डिंग्स जेन्ना वर्क ऑर्डर दिवपाची आसली तेन्ना तीन इंजिनियर भिवून लिवेन गेले. ते तांकां सगळ्यांक खबर आहा, हे पॉलिटिशियन करतले, आपले कितें ते घेतले आनी लास्टाक ते फोंडान पडटले. सो म्हाका दिसता की सुदीन ढवळीकाराचें जें डिफेन्स ताका आहा ती वगीत ताणें वयल्या वयर केल्या. ताका मनांतल्यान तें ना आनी ताका सीपीडब्ल्यूडी मॅन्युअलान कितें बरयलें तें खबर आहा. दुसरें, ताका हेंय खबर आहा की शहाजहान जो ताजमहाल बांदलो, हो ताजमहाल ह्या मनशाचो असो आसतलो, वर्करांचे लास्टाक हात पांय बी कापून, हात बी कापून उडयतले काय कितें अशें ताका ते पयलींच कातरुपाक रेडी जाल्ले आसतले अशें म्हाका दिसता. सर, आनी एक विचार, चवकशी एसेंब्ली तेन्ना ऑप्शन अजून लिडर ऑफ ऑपोजिशन. लिडर ऑफ ऑपोजिशन आहा, आमी करता मरे. पूण बोबो चडशे तुमीच मारता ते दिसता, तुमी नाल्यार आरजीच्या. मागीर कितें, आमी आमचें काम करता. दुसरें, ओके. आमी आमचें काम करता, काँग्रेसी काँग्रेसीचें काम. सगळो भार तुमचेरच पडटा. पडूं, हांव I can face it. म्हाका हांवें काल मुखेलमंत्र्याक सांगलां, हांव हांगा चमचागिरी करपाक येवना. हावजान आमी वतात, आमचें एक कितें काम घेवन. आमी हांगा ओपोजिशन आमदार म्हणून आहात, पूण ओपोजिशन आमदाराचें कर्तव्य आसता की पीन पॉयंट करप सरकार खंय चुकता तें. चमचागिरी करून सरकारा कडेन भीक मागपाक आमी ना. थोडे काँग्रेसींतले आमदार जे वचूंक सोदता ते आसतले आनी हे सरकाराक संवय पडल्या. हांकां पयलीं एसेंब्ली सेशन दवरतात, मागीर आन्सरां दिवंक जायना, आन्सरां सारकीं दिनात आनी हें सगळें जायना म्हूण तांकां फोडून हाडटा. त्या तांकां फोडून व्हेलें म्हणून आमचेर कांय फरक पडचो ना. पूण अशें ऑन the opposition contrary, तें बरें जालें. ऑपोजिशन स्ट्रॉंग ना जाल्यार कशें चलतलें? Because it is opposition strong आहा, तुका दिसना स्ट्रॉंग आहा म्हणून? Because शहाजहानाचें एक्झाम्पल दिवचें पडटा एक मंत्र्याक म्हणल्यार ओपोजिशन वीक म्हणटा तो काय मंत्री वीक? सर, तुमी एक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवं शकता म्हणटा opposition? 100%. 39 versus 1 आसल्या भितर हांव भितर तांकां खबर आहा मरे तें कितें. What is a big deal? ओपोजिशनाची responsibility म्हणल्यार कितें? ओपोजिशनाची रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणल्यार रावप, इश्यूज रेज करप आनी झगडप. नंबर तुजे कडेन नासत, नंबर सदांच आसना, पूण नंबर आसत नासत is a different. पूण ते शहाजहानाच्या टायमार कोटेशन्स बा कितें आसता, कितें आहलें, कितें तें कोटेशन्स बा आसताली तेन्ना? पळय, शहाजहानाच्या टायमार फर्स्ट ऑफ ऑल एक तकलेन दवरूंक जाय, आमी हे लोकशाही ना. शहाजहान म्हणटा तो निवडून आयिल्लो लिडर नाशिल्लो. सो जेन्ना हे निवडून आयिल्ले